हाचे मागीर सोमेन आनीक बियास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेच वासलो त्या नगरान ते सुवाते तांकां दोगा दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे हे पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुणें म्हणलें वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण लांग्या मदे मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दरात भोक्षें व बुथी व वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती फाव आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताची देंवतली ना तर तुमच्याशी परत येतली एकाच घरांत रावून तांगेर आसात ते खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो घरां घरी भोवं नाकात आनी खंयच्याय नगरान भितर सोसात ते तुमकां येवकार दितली जाल्यार तुमकां वाडटात ते खायात तुवें आसी त्या वायटाकारांक बरें करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात ओय बाबड्यानो पर जायती आसा पूण परजेची सेवा करतले भोव थोडे परजेची सेवा करतल्यांक इलेक्शन जायना पूण देवाचें सिलेक्शन जाता म्हणल्यार देव तांकां आपयता आनी परजेची सेवा करूंक लायता परजेची सेवा करता आसतना तांणी दुडवांचेर आनी ह्या वस्तूंचेर पातयेवंक न्हय पूण देवाचेर पातयेवन आपली पावलां मारूंक आनी परजेची सेवा करूंक जेजू तांकां पाठयता आनी त्या पासत कांयच व्हरूं नाकात पूण आपल्याचेर पातयेवन फुडें वचूंक जेजू तांकां पाठयता म्हणून जेजू आमकांय पाठयता जेजूचेर पातयेवन आमी जेजूचो वावर फुडें व्हरुया.